हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. काल जो टीसीपीन आमचो मूळ गोंयकार घाकुवेद तक्रारीची दखल घेना म्हणून टीसीपी डिपार्टमेंटान रातचे न्हिदले. वालोर त्या विरेश बोरकाराक एक आमदार आसा जो गोंय सांबाळपा खातीर भायर सरता आनी आमचो साळगांवचो लेमडो आमदार आमचो गांव विकूंक भोंवता. हें ज्वलंत उदाहरण. त्याच्या नंतर आयज विश्वजीत राणे कोणी एका पत्रकारान प्रश्न केलो, अरे बाबा तुझे टीसीपी डिपार्टमेंट काल गोंयकार ते न्हिदले, ते सांगले न्हिदोनी आपल्याक कांय देणे घेणे ना म्हणून, ते जे कोण थंय गेल्ले आहा पळय ते ब्लॅकमेलर म्हणून. अरे बाबा विश्वजीत, ब्लॅकमेलर पळय कोण ते अख्ख्या गोंयचे जनतेक खबर आसा. दुसरे तूं सांगता कितें आपूण 40 ते 45 हजार लोकांक घेवन पणजे येवपी म्हणून. गोंय तुज्या बापायचें न्हू, प्रताप सिंग राण्याचें गोंय न्हू, हें गोंय गोंयकाराचें, हें गोंय घाकुवेदाचें आनी हें गोंय नीज गोंयकाराचें. तूं लक्षांत धर. तूं आसतलो नासतलो पण तुवें जे तुज्या बापायन पळय नावलौकीक मेळयल्ले गोंयान, तेजे नावलौकिकाक तुवें धुळीच मिसयल्या हें लक्षांत धर. विश्वजीत सत्तेची मास बरी न्हू. तूं बाबा हेवटेनचो तेवटेन केन्ना उडकी मारीत पळय तें नेम ना. फाल्यां काँग्रेसचो सरकार गोंयांत येयलो काय तूं काँग्रेसी बरोबर आसतलें लक्षांत धर. तुका तत्वां बित्वां ती कांय पडलेलें ना रे. तुजे कडेन एकूच एजेंडा आसा, गोंयचो निसर्ग, गोंयचें दिल्लें आमकां सौंदर्य कशें नश्ट करचें पळय हो तुजे एकमेव कार्यक्रम आसा आनी ते गोंयकारांक तुका केन्ना करपाक दिवचे ना. जेन्ना आयज आझाद मैदानाचेर हांव सांजचे वेळार गेलो पाठिंबा दिवपाक आंदोलन करतना पयलीं अक्षरशः मिडल क्लास तूं सांजेक जेवंक नासली बाबडी घाकुवेदाची गरीब लोक आयज ते आंदोलन भागाक गेलो आपल्या भुरग्या बाळांक घेवन. हेजे दुर्दैवाने कितें आसा रे. एकेकडे सरकार व्हडलेले इव्हेंट करता, वल्गना करता, स्वच्छ गोंय, निर्मळ गोंय, स्वाभिमानी गोंयकार खंय उरले रे. आयज आमच्या गोंयकारांक तुमी रस्त्यार हाडल्या. हे गोंयकार केन्नाच विसरचे ना, लक्षांत धरा. वेळ काळ प्रत्येकाचो येता, कोण ताम्रपट घेवन ह्या राजकारणान येवना आनी तुजो येतलो तेन्ना तुका कळटलें नीज गोंयकार आनी स्वाभिमानी गोंयकार कोण ते. हे विश्वजीत प्रताप सिंग राणे लक्षांत दवरचें. देव बरें करूं.